नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. सरकारान म्हजो फ्लॅट येवजण केल्या सुरू. सहकार कायदो तशेंच स्टॅम्प ड्युटी कायद्यात दुरुस्ती करपी अध्यादेशांक दिल्या मान्यताय. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची माहिती. कांपाल ग्राउंडाच्या खाजगीकरणाक लागून काँग्रेसीन जी सुडाच्या कार्यालयात व्हेलो मोर्चा. फुटबॉल मैदानाचे उक्तावण करूंक ना जाल्यार जबरदस्तीन करतले उक्तावण. काँग्रेसीची शिटकावणी. कळंगूटच्या एका रिसॉर्टात कर्नाटकाच्या मंत्र्याच्या ड्रायव्हराक आयले दुबावीत पद्दतीन मरण. गळ्यातली सरपळी गायब जाल्यार वांगडा आशिल्ल्या बायलेचो सोद आसा सुरू. सुत्रांची माहिती. सांगे मतदारसंघात एसटी खातीर राखीव असले तरी भाजपाच्या उमेदवाराक दितलो तेको, सांगता मंत्री सुभाष फळदेसाय. उदकाचो उणाव पयस करपा खातीर मे म्हयन्यात धरणांनी उदक सांठोवपाची तजवीज. हे खातीर खासा येवजण जातली तयार. उदका स्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकराची माहिती. आनी राज्यात पडटा उटंगाराचो पावस. हवामान खात्यान बुधवारात जारी केला ऑरेंज अलर्ट. जाल्यार फुडले 6 दीस आसतलो येलो अलर्ट. हवामान खात्याची माहिती. आता पळयात खबरो विस्तारान. जमनीचे धनी आनी बिल्डर हांचे मदल्या वादाक लागून फ्लॅट नावार आशिल्ल्या हजारांनी फ्लॅट धारकांक फ्लॅट नावार करप शक्य जावपा खातीर सरकारान म्हजो फ्लॅट येवजण सुरू केल्या. मंत्रिमंडळान ह्या येवजणेक मान्यताय दिल्या. सहकार कायदो तशेंच स्टॅम्प ड्युटी कायद्यात दुरुस्ती करपी अध्यादेशांक मान्यताय दिवन सरकारान हे येवजणेक मान्यताय दिल्या. हजारांनी फ्लॅट धारकांक हे येवजणेचो लाव जातलो अशी आस्त मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायल्या. म्हजो फ्लॅट ही स्कीम आज लॉन्च करता आणि म्हजो फ्लॅट ही स्कीम लॉन्च करता आसतना विच इज रिलेटेड टू द 3 डिपार्टमेंट. एक इज एन कोऑपरेटिव्ह डिपार्टमेंट, सेकंड रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट अँड थर्ड इज द लॉ डिपार्टमेंट. ही 3 डिपार्टमेंटां मेळून आमी सुटसुटीत रित्या लोकांक ज्यो हावजिंग कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज आसात किंवा ज्या बिल्डरांनी बिल्डिंग्स कन्स्ट्रक्ट केल्या लोकांक फ्लॅट एग्रीमेंट बेसिसाचेर दिल्या आणि गेली 30 वर्सां 40 वर्सां ते आतां डेलिबरेटेड कंडिशनान आयल्या. तांकां रिडेव्हलपमेंट ते फ्लॅट करपाक मेळना. वेरियस इश्यूज. एक तर त्यांचो लँड ओनर जो आहा त्यांनी क्लियर टायटल करूंक नासले. दुसरे एकदा डेव्हलपरूच आत्तां अस्तित्वात ना, खंय तरी सोडून गेलो. हाज्या खातीरूय बी तांकां सगळ्या जाणांक प्रॉब्लेम येत आसा. म्हणजे डेव्हलपर आनी लँड ओनर हाज्या मदलो डिस्प्यूट सुद्दां तांकां परत आपली बिल्डींग रिनोवेट करपाक मेळना. म्हणून सरकारान ह्या 3 डिपार्टमेंटाच्या कंबायन मेळून म्हजो फ्लॅट ही स्कीम आज कॅबिनेटात पास केली आणि प्रत्येकाक आपलो जो फ्लॅट आसा हो आपल्या नावार जावचो आणि आपल्याक जर रिडेव्हलपमेंट करपाक जाय आसत जाल्यार ती जमीन ताच्या सोसायटीच्या नावार जावची आणि ताका लागून 3 कडेन तांकां फायदो मेळटलो. एक म्हणजे कोऑपरेटिव्ह सोसायटींतल्यान जेंच्यांनी हावजिंग कोऑपरेटिव्ह सोसायटी करूंक ना तेंच्यांनी आपली हावजिंग कोऑपरेटिव्ह सोसायटी करची आणि ज्या हावजिंग कोऑपरेटिव्ह सोसायटी कडेन लँड जर ताच्या ओनराच्या नावार ना जाल्यार लँड ओनराच्या जाग्यार गव्हर्मेंट कोऑपरेटिव्ह डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर विल स्टेप इन. ही विल सायन बिहाफ ऑफ द लँड ओनर आणि ती लँड ही त्या हावजिंग कोऑपरेटिव्हच्या सोसायटीच्या नावार जातली. इन केस इफ एनी डिस्प्यूट बिटवीन द लँड ओनर आणि डेव्हलपर आसत जाल्यार तो डिस्प्यूट हो तेंच्यांनी वेगळ्या पद्दतीन दिवन आपलो रिजॉल्व करचो कोऑपरेटिव्ह आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन. बट तो जेंच्यांनी फ्लॅट घेतल्या हे लोक सफरर जावचे न्ही हाज्या खातीर करतले. आणि ही रजिस्ट्रेशन फीज सुद्दां तांकां 1 टायम रजिस्ट्रेशन फीज इन अ सोसायटी इज 1000 ओनली. 10,000 इन रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट इट इज 10. इन रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट इट इज 10,000. तांकां 1 टायम फीज उरतली. त्याती तांकां वेगळे आनीक पयशे भरपाची गरज ना. कांपाल ग्राउंडाच्या खाजगीकरणाक लागून काँग्रेसीन पणजेच्या जिसुडाच्या कार्यालयात मोर्चा व्हेलो. कांपाल फुटबॉल मैदानाचे उक्तावण फुडल्या 15 ते 20 दिसां भितर करचे नाजाल्यार थळावे फुटबॉल खेळगडे खेळामोगी आनी पक्ष कार्यकर्त्यांक घेवन फुटबॉल मैदानाचे जबरदस्तीन उक्तावण करतले असो इशारो काँग्रेसीन दिला. सरकार मुद्दम मैदानाचे उक्तावण करपाक कळाव करता असो आरोप काँग्रेसीन केला. तशेंच हे मैदान खाजगी संस्थांक भाड्यान दिवचे बदला गोंय खेळा प्राधिकरणाक दिवचे अशी मागणी पक्षान केल्या.
की हो जो ग्राउंड आसा हो खंय ना खंय तरी प्रायवेटायज करून कोणाचें तरी सरकार कोणाक तरी भाड्याक दिवपाक सोदता. जो ग्राउंड लोकांचो आसा, जो ग्राउंड जिसोडा आनी स्मार्ट सिटी ह्या दोनी हांच्या पब्लीक फंडांतल्यान मारल्यात 35 कोटी जाचेर स्पेंड जाल्या, तो ग्राउंड प्रायवेटायज करपाचो अधिकार सरकाराक कोणी दिला हो मोठो प्रश्न आसा. कारण 1 वर्स जालें इनॉग्रेशनाक हो ग्राउंड पेंडींग आसा. आमी जेन्ना हो बोवाळ जालो तेन्ना आमकां कळ्ळें की सांज पर्यंत हो टेंडर कॅन्सल जालो. पण हो टेंडर कॅन्सल फक्त टेक्निकल ग्राउंडाचेर केला म्हणून आज काँग्रेस पक्षातर्फे आज आमी हांगा लेड बाय जना भंडारी आमी आज हांगा हो जो मोर्चा हाडलो, जो हांगा मेमोरेंडम दिले, तातूंत आमी कांय मागण्यो केल्या आनी आमी सरकारा कडेन मागला की हो जो ग्राउंड आसा हो खंयच प्रायवेटायज जावपाक जायना. कारण प्रायवेटायज जालो जाल्यार पयलींच म्हणजे पणजेची अर्दी पणजे कसिनोक दिल्या. होय ग्राउंड खंय सीसीपी मागता आपल्याक जाय म्हणून, हो सीसीपीच्या बापायचो फात न्ही. हांव हे परत परत आतां उतर वापरता, हो कोणाच्याच बापायचो फात न्ही. हो लोकांचो ग्राउंड. हो ग्राउंड जो आसा ज्या जाग्यार प्रत्येक गोंयकार खेळटाले, आमी ल्हानपणांत सुद्दां थंय खेळटाले, कॉलेजींतल्यान वता आसतना इन्क्लुडींग जिसोडाचो जो डायरेक्टर आसा तो थंय खेळटालो, कारण आमी कॉलेजीन एका बरोबर आशिल्ले. आज तांकांय कळ्ळां आसतलें की ही परिस्थिती सरकारान कितें करून दवरल्या. आज अशें आसा जेन्ना स्पोर्ट्स मिनिस्टराक सकाळीं विचारलें तो सांगता आपल्याक खबर ना, तो स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा कडेन येना म्हणून. जी सुद्दां म्हणटा की आमी प्रायवेटायज करचे ना आतां म्हणटा, आमी म्हणटा ते सीसीपीक दितले. सीसीपी कडल्यान कितेंच रायटिंगान आयिल्लें ना की आपल्याक तो ग्राउंड जाय म्हणून, आनी तो मेंटेन कशें करतले. सो अल्टिमेटली जस्ट लायक हाव एवरी प्रॉपर्टी which is part of Panjim has been given to casino. Why जो ग्राउंड आसा तो खंय ना खंय तरी कसिनोकूच दितले, कारण ते एक रेस्टॉरंट आसा, ते पार्किंग आसा, एंड मे बी दे विल क्रिएट अ फॅसिलिटी फॉर ऑल दीस पीपल. सो जी लोकांचे जे आसा आज लोकांचो हांवें आज तांकां सांगलें की आमी वी आर लायक शटलकॉक. आज गोंयकारांक आमकां शटलकॉक करून दवरल्या सरकारान. हो आमचो ग्राउंड, आमचो स्वाभिमानाचो ग्राउंड, आणि ग्राउंडा मजगती असलेली सगळी एम्युनिटीज हे सरकार भाड्याक घालपाक येवटलेले आसा. हेच्या पयलीं तेंच्यांनी श्यामाप्रसाद मुखर्जीक भाड्याक घालपाक तेंच्यांनी केल्ले. सॉरी, श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाक भाड्याक घालपाचें केल्ले. थंय आमी काँग्रेस पार्टी थंय वचून तांकां जाप केल्ली. तेन्ना तेच्या नंतर ते शांत जाल्ले. तांकां दिसता आमी सगळेच विकतले. एक शिटकावणी, काँग्रेस पार्टी हो कांपालचो ग्राउंड, जो लोकांचो ग्राउंड आसा, तो तुमकां लिजार दिवपाक आमी दिवचे ना. कळंगूटच्या एका रिसॉर्टात मालपे उडपी हांगचे वॉटर स्पोर्ट्स बोट व्यावसायिक संदीप सलायम हाका दुबावीत तरेन मरण आयला. संदीप हो कर्नाटकांतल्या एका मंत्र्याचो वाहन चालक. पोस्टमॉर्टम रिपोर्टात संदीपाच्या मरणाचे कारण दोतोरांनी स्पष्ट करूंक नाशिल्ल्यान हे घडणुकेत गूढ निर्माण जाला. मंगळारा रातच्या सुमार 10 वरांचेर ही घडणूक उक्ताडार आयली. सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण संदीप सलायम हो पणजेंतल्या एका कॅसिनोंतल्यान एके अनवळखे बायले वांगडा कळंगुटे रिसॉर्टात गेल्लो. सध्या ह्या बायलेचो पुलीस सोद घेतात. सांगे मतदारसंघात एसटी खातीर राखीव असले तरी भाजपाच्या उमेदवाराकूच तेंको दितलो, अशें मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी स्पश्ट केलें. हांवें मंत्री वा आमदार जावपा खातीर जल्म घेवंक ना. पक्ष म्हाका जी जापसालदारकी दिता तें हांव मान्य करतलो आनी पक्षान वेचून काडिल्ल्या उमेदवाराच्या फाटल्यान उबो रावतलो, अशें मंत्री फळदेसायान सांगलें. As a matter of right, they will ask for a reservation. So it is not against me. म्हजे मतदारसंघान भितर काम करपाचें हांव सोडचो ना. जर म्हाका तो मतदारसंघ जर रिजर्वेशन जालें जर जायत, BJPचो जो कॅन्डिडेट आसा ताचे बरोबर रावन हांव ताका निवडून हाडटलो. बिकॉज हांव इनबॉर्न मिनिस्टर आमदार जावपा खातीर जालो ना. हांव जे म्हाका जबाबदारी पार्टी दिता ती पार्टी घेतलो. तांचे भितरलो कोण कॅन्डिडेट म्हाका पार्टी दिता, आय विल बी फुल्ली विथ देम. पावसाक कळाव जालो तरी उदकाचो उणाव जावचो न्हय म्हणून मे म्हयन्यांत धरणांनी उदक सांठोवपाची तजवीज करतले. हे खातीर खासा येवजण तयार जातली, अशें उदकास्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी सांगलें. बेकायदो बोरवेलींचेर ऑगस्ट सावन कारवाय सुरू जातली, अशेंय तांणी सांगलें. मुखाल्ले म्हणजे ऑगस्टांतल्या वगैरे थोडे एक्शन सुरू हांव पर्सनली अगेन्स्ट बोरवेल, कारण उदक जे आसा पळय मोठे आनी आतां तुमकां सांगता आनी कमिंग आउट विथ सची स्कीम आमचे डॅमा हेजे मुखार कमीत कमी 2 ते 3 म्हयन्याचें उदक मे म्हयन्याक उरतलें. आमी कमिंग आउट विथ दॅट स्कीम म्हणजे कितें उदक तयार करपाचें न्ही, उदक सांठोवपाचें. आनी आय टेल यू माय प्रिंसिपल दीस इयर फॉर माय एंटायर स्टाफ इज द वॉटर मॅनेजमेंट. वॉटर मॅनेजमेंट हें तत्व घेवन आमी काम करता आनी ह्या तत्वाचेरच हांव तुमकां सांगता
आमगे डॅम जे आसा पळय विशेष करून सालावली डॅम आणि अंजुना डॅम ह्या दोनूय डॅमांनी कमीत कमी सालावली तर कमीत कमी 2 ते 3 महिने उदक उरता इन द मंथ ऑफ मे जेणे करून लोकांक तो प्रश्नच येवचो ना उदक आसा काय ना उदक आसा की ना सो पावस येता म्हणल्यार तुमच्याकडे प्रॉब्लेम नासतलो. एक्झॅक्टली दॅट वॉट आय से. थँक्यू. राज्यात सध्या उटंगाराचो पावस पडटा. फाटल्या 24 वरांत सांगे म्हालात सगळ्यात चड 98 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली. हवामान खात्यान बुधवारा राज्यात ऑरेंज अलर्ट जारी केला जाल्यार फुडले 6 दीस म्हळ्यारूच 7 जुलय मेरेन खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केला. वाऱ्याचो वेग वराक 40 ते 50 किलोमीटर आसतलो. नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत वचचे न्हय अशी शिटकावणी दिल्या. बुधवारा मंत्रिमंडळाची बसका जाली. हे बसकेक वेगवेगळे म्हत्वाचे निर्णय घेतले. ITIत प्रवेश घेवपाक चलयां खातीर खास मुख्यमंत्री सुकन्या कौशल येवजण 2026 सुरू केल्या. हे येवजणे खाला ITIत प्रवेश घेवपी चलयांक 100% शुल्क माफी मेळटली अशें मंत्रिमंडळाच्या बसकेक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगले. तशेंच रेल्वे स्टेशनांचेर सुविधा उबारपा खातीर रेल विकास निगम लिमिटेड कडेन MOU कबलात केला. सुलभ इंटरनॅशनल CSR तत्वांचेर शौचालय बांदतलो आणि VBG राम येवजणेची आयच्यान कार्यवाही जातली अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगले. अच्छा तुतले पयले डिसिजन जे आसा which is an memorandum of understanding between the government and the Rail Vikas Nigam Private Limited for the development of the infrastructure project in the state of Goa, RVNL. It is a MOU. वेरियस वेगवेगळी इन्फ्रास्ट्रक्चर जी स्टेटीत आसा ते आमी जसो NBCC बरोबर केला त्याच पद्दतीची वेगळी इन्फ्रास्ट्रक्चर तांच्याकडे दिवन ते डेव्हलप करप ह्या बेसिसाचेर. रिनोवेशन मॉडिफिकेशन्स ऑफ द पब्लीक टॉयलेट थ्रू द आमचे सुलभ इंटरनॅशनल हांच्या कडल्यान ती डेव्हलप करपा खातीर घेतलेली आसा. ऑन द CSR बेसीस ते करतले. वेरियस टॉयलेट्स आसा गोवा टुरिझम डिपार्टमेंटाच्यो 19 विकसित भारत गॅरंटी फॉर द रोजगार अँड आजीविका मिशन GV रामजी आम्ही आज अडॉप्ट केले. फ्रॉम द 1 जुलै ऑनवर्ड्स इन फोर्स गोंयांत हाडले. वेगवेगळे वेरियस अंडर G रामजी ह्या स्किमीच्या अंतर्गत ज्यो वेगवेगळ्या जाणांक रोजगार आणि हे जे आशिल्ले पळय त्या अंतर्गत हे दितले. मिनिमम वेजीस एज पर द मिनिमम वेजीस ज्यो डिसायड जाल्ले आहा तो पर्यंत ठीक आहे. डायरेक्टरेट ऑफ द स्किल डेव्हलपमेंट हांच्या वतीन आमी मुख्यमंत्री सुकन्या कौशल्य विकास प्रोत्साहन योजना 2026 ही लॉन्च करता. ज्यो चलयो भुरग्यो ITIनी एडमिशन घेतली तांच्या खातीर फीस आमी पूर्णतः 100% वेव करता. मॅक्झिमम चलयांनी हे ITIनी एडमिशन्स घेवचे जेणे करून आमी स्किलिंग खूप मोठ्या प्रमाणात प्रमोट करचे ही आमची संकल्पना आसा. साखळेची नगराध्यक्ष सिद्धी आपल्या पदाचो राजीनामो दिला. हेर वांगड्यांकूय नगराध्यक्ष पदाची संद मेळची ह्या हेतान आपणे स्वताचे इत्सेन पदाचो त्याग केल्ल्याचे तिणें स्पश्ट केलें. नगराध्यक्ष म्हणून काम करतना शाराचे उदरगती खातीर विविध उपक्रम आणि प्रकल्प राबोवपाची संद मेळ्ळी. मुख्यमंत्री आणि भाजपाच्या संघटनेच्या सहकार्याक लागून नगराध्यक्ष म्हणून प्रभावीपणान काम करपाक मेळ्ळें अशें तिणें सांगलें. आयज 2 वर्सान हांव चेअरपर्सन म्हणून रिजायन जाता. खूब सुंदर आसलेलो टर्म म्हजो. विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल CM सर, कावन्सिलर साखळेकार कितें करता ताका सदांच प्रेज आसलेलो. पण म्हाज्या बरोबर बरीचशी बायलां आसा. प्रत्येकाक दिसता त्या चॅरीचेर केन्ना तरी आपुणूय ते म्हणजे चेअरपर्सन जावचें. इट्स ऑनरेबल CM सर सदांच स्वयंपूर्णतेचें उलयता. सो तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान हो टर्म सोंपयता. पण तरी टर्म जरी सोंपलो तरी म्हजो जो अनुभव आसा काम करपाचो किंवा काम करपाचें म्हजें एन्थुजियाजम आसा साखळेकारां खातीर तें तशेंच उरतलें. आनी सदांच नॅक्स्ट चेअरपर्सनाक जायती मदत सगळ्या डिपार्टमेंटांनी वचपाक जाय, खंय कितें करपाक जाय. कित्याक एक तें सगळें शिकपाक ना म्हटल्यार तुमकां 6 म्हयने वता आनी तांकां तें हांव शॉर्टकट करून दितलें. वॉट एवर जी म्हजे कडेन हांवें ट्रिमेंडस अनुभव घेतलो तो अनुभव हांव सगळ्यांक दितलें आनी साखळेकारांची अशीच परत तशीच सेवा करतलें. देव बरें करूं.
दक्षिण गोंय पुलीस मुख्यालयाच्या फाटल्यान आशिल्ल्या वाठारात जायत्या वर्सांच्यो अपघातग्रस्त आणि जप्त केल्या दुचाकींचो व्हडलो सांठो पडून आशिल्ल्यान हो वाठार भंगारड्डो जाल्याची कागाळ जाफर बुधानी ह्या नागरिकान केल्या. 50 परस चड दुचाकींनी ही सुवात घेतल्या. ताका लागून पुलीस कर्मचाऱ्यांक आनी थळाव्या लोकांक पार्किंगे खातीर सुवात मेळना. पावसाच्या दिसांनी ह्या वाहनात उदक जमून मच्छरांची प्रजनन सुवात वाडटा, जाका लागून भौशीक भलायकेची समस्या निर्माण जाल्या. देखून संबंधित प्रशासनान ह्यो गाडयो काढून सुवात पार्किंगे खातीर उपलब्ध करून दिवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. पटेल लास्ट गेले म्हयन्यान 2 महिने पयलीं सुद्दां सांगलें हांगा गार्बेज अशी उडयल्या, वेस्टेज उडयल्या, लोकांची एक्सिडेंटां बायक आहा कडमेल्या, सगळे प्रॉब्लम डिफिकल्टी क्रिएट जाले. आनी आतां पावसा पयलीं हांवें सांगिल्लें पावस येतकीर डेंगू बिंगू जातलें म्हणून. आतां ती परिस्थिती जाल्या. हेजेर मातशें कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय. पुलिसांक सुद्दां म्युनिसिपालिटी कंप्लेन दिवपाक जाय बाबा अशें एक प्रॉब्लम आहा. आनी हांगा क्वॉर्टर्स आहा, भुरगीं आहा, फॅमिली आहा पुलिसांची, DYSP, SP सुद्दां हांगा रावता, PI रावता. मेन कलेक्टरान बी सगळे मातशें कळपाक जाय. हेजेर कितें बेगीन ते बेगीन एक्शन घेवपाक जाय. आनी जे एक्सिडंट ही बायक आहा ते व्हरून कुंकोडी तरी प्लेस आहा, कुंकोडी तरी शिफ्ट करा न्ही. अशें पळोवपाक येयलें हांगा दिसता मडगांव ना म्हणून दिसता. लोकांक कितें दिसता हे सामकें डेंगू आनी उदक बी भरलें सगळें आतां हें जावन अशें दिसता मडगांव पावलें म्हणून अशें दिसता. म्हाका बरें दिसना. आनी हांगा कितें आहा मेन म्हणटा पुलिसांक सुद्दां पार्किंग करूंक मेळना, पब्लिकाक सुद्दां आनी कितें कोणाक कंप्लेन दिवपाक कितें येवपाक जाल्यार तेका पार्क करूंक मेळना. आनी जागोच ना पार्किंगाक मेन म्हणटा ते. मातशें तेजेर लक्ष घालपाक जाय तेंच्यांनी सगळें. आनी PI DYSP SP सुद्दां लेटर करपाक जाय. मडगांव रेल्वे स्टेशना भायर रस्त्याच्या दोनूय वटांनी बांदिल्ल्या फुटपाथीची सध्या सामकीच वायट स्थिती आसा. झाडां आनी झुडपां वाडिल्ल्यान आनी अतिक्रमणाक लागून फुटपाथीच्या मार्गार पुरायपणान आडखळ निर्माण जाल्या. चलत वचप्यांक मुखेल रस्त्यार चलून आपलो जीव धोक्यात घालचो पडिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. तशेंच मडगांव पालिके कडल्यान बेगोबेग कारवाय करपाची मागणी केल्या. मडगांव रेल्वे स्टेशना भायर रस्त्याच्या दोनूय वाटांनी व्हड खर्च करून बांदिल्ल्या फुटपाथीक पुरायपणान आडनदर जाल्ल्यान थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. फुटपाथीचेर व्हड प्रमाणात झाडां आनी झुडपां वाडल्यात. तशेंच अतिक्रमणां जाल्ल्यान चलत वचप्यांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला. फुटपाथ बंद आशिल्ल्यान नागरिकांक आनी रेल्वे प्रवाशांक मुखेल रस्त्यार चलचें पडटा. सतत येरादारी आनी वेगान वचपी वाहनांक लागून अपघातांचोय धोको वाडला आनी लोकांचो सुरक्षेचोय प्रस्न मुखार आयला. सुमार 1.5 वर्सां फाटीं ह्या कांय सुवातांचो ब्युटिफिकेशन करपाक कोट्यांनी टेंडर पास जाल्लो खंय. सध्या संबंधीत यंत्रणे कडेन फुटपाथी वयले तण काडपाक जायना जाल्यार ब्युटिफिकेशन खंयचे, कर भरप्यांचे पयशे खंय वयता, काँग्रेस फुडारी सावियो कुतिनो जाप मागता. हे कोकण रेल्वेचो आता हो फुटपाथ आणि आमच्या आज मडगांवचे जे रेल्वे स्टेशन हा वन ऑफ द बेस्ट रेल्वे स्टेशन. पूण तेजे भायर जी परिस्थिती न्ही सामकी हे जाल्ली आसा. म्युनिसिपालिटीच्या कावन्सिलरान केन्नाच तेजेर बुश कटिंग करूना. आता त्यांचो म्हणजे पेरेड काबार जालो. आणि हे ब्युटिफूल आमच्या स्टेशनाच्या भायर पयल्या सगळी हळशीक थंय ते स्लॅब उक्ती जाल्ली आहा. तशें हो रस्तो सगळो डेड जाल्लो आहा आनी सरपाची चड गिराण. आज ते पावसान न्ही सोरोप वयर जाता. जर कोबरा बिबरा कोणाक घास मारलो न्ही जाल्यार ऑन द स्पॉट तो मरपाक शकता. हे भशेन हांव मागता म्युनिसिपालिटीच्या CO कडेन तेणी मातशें अटेन्शन घेवन हो सगळो जो आसा काडून घेवपाचो आनीक बरे भशेन क्लीन करपाचें. आज तुमी भायले देखून वर्कर हाडून क्लीन करतात. तशें हो रेल्वे स्टेशन तेजे मुखार ते आझाद नगरी आहा थंय आनी पळोवपाचें ना. सगळो कचरो भरलेलो. सगळे लोक म्हणटा दिनेश कितें म्हाका तूं ह्या वाठार रावता तूं मातशें तेंका कोणाक सांग रे अशें म्हणटात. सांगून पसून आमचें काम जायनात. आनी कावन्सिलरांचो आतां पेरेड काबार जाल्लो. ते हातवर काडटले ते म्हणटा आमी करपाना. तेन्ना मातशें लक्ष घेवन ही फुटपाथ पयली क्लीन करची आनी लोकांक रिलीफ दिवचे. खंयचे एक बॅग घेवन पसून वचपाक मेळना. ते रस्त्या मदींतल्यान चलतात. गोंयचो मोस्ट इम्पॉर्टंट रेल्वे स्टेशन मडगांवचो रेल्वे स्टेशन. तेजे स्टेशना भायल्यान आसा आनी हांगा कितलेशे लोकांचे चलप आसता.
ह्या फुटपाथी दोन्ही वाटेन रावणफोंड वयता त्या सायडीन प्लस मारगांव वयता त्या सायडीन आनी रोडा दोन्ही सायडीन आतां तें ग्रास कटींग आहा तें पळय कितली हें जाल्लें आहा वाडलें आहा तें आनी कोणें अटेन्शन घेवप पळय कितें आसा ही रिस्पॉन्सिबिलिटी गव्हर्मेंटाची आनी म्युन्सिपालिटीची लोकल बॉडीची समजला उट सूट सपोज म्हणटा प्रायवेट करपाक लागले समजलें जाल्यार आमी टॅक्स फारीक करता कितें जेन्ना म्युन्सिपालिटीक आमी कंप्लेन करतात की तुमी क्लोज प्रिमायसिसाक सुद्दां सॅनिटेशन फीज लायता म्हणून गार्बेज फीज लायता त्या टायमार लोकांक सांगता ते की आमी ते रोड स्विपींग फुटपाथ क्लियरींग ग्रास कटींग हे सगळें इन्क्लुडेड आहा म्हणटा जाल्यार हे प्रायवेट कित्याक करपा जाय कोणी टायम टू टायम गव्हर्मेंटाची आनी म्युन्सिपालिटीची जबाबदारी आसा हे क्लीन करपाक सो आमी डिमांड करता जाता तितली बेगीन करची म्हण आनी सेकंडली तुमकां याद आसलें पळय एक 1.5 वर्स पयलीं चीफ मिनिस्टरान हांगा फावंडेशन घातिल्लें रेल्वे ब्रिजा बरोबर हें ब्युटिफिकेशन म्हण आनी फुटपाथ ऑल द टेंडर 8-9 करोडांक सुमार ब्युटिफिकेशन ऑफ अपोलो हॉस्पिटल टू पॉवर हाऊस आनी रावणफोंड सर्कल टू कार्यावान म्हण समजा हे ब्युटिफिकेशन करपा आसलें हे तोंड काडपा जायना हांकां आनी ब्युटिफिकेशन आनुचें आतां तो टेंडर खंय पावलो तो कोणा खबर ना कित्याक आमी आयकलां ते भाशेन 60% काम जालें म्हणटा तेणी 60% समजला आतां इमॅजिन करा हातू लावन आनी 60% कशें जालें तें खबर ना आनी 4 क्लोज जाला सो तेजी आमी आरटीआय घालतात इन्फॉर्मेशन काडपा बाबा हे 60% केलें वयता तुमी काम कित्याक ओन्ली सेक्शन म्हणटा जालें म्हणटा फ्रॉम अपोलो हॉस्पिटल टू रेल्वे गेट समज तेजे उपरांत कांय जालें ना त्या टेंडराच्या 9-10 कोटीचा टेंडर म्हणटा समजला सो आतां हें कितें चल्लां पयशे खंय वयतात आनी हो इम्पॉर्टंट रेल्वे स्टेशन तुमच्यान हे फुटपाथ सपोज क्लियर करपा जायना जाल्यार कित्याक उरला समजला आनी मेन म्हणल्यार गाडी सुद्दां फुटपाथाचेर आसा तोंड एक आसतें आसात समजला गाडी सुद्दां फुटपाथाचेर 1-2-3 कोणा लायसन्स आहा थिंगा आहा 12 समजला कसलें चल्लां हें अंदाजेन आनी मागीर म्हणटा तो एम्बेसिडर म्हणटा समजला सो हेंच लोकांक इनकन्विनियन्स करून दुसरे एम्बेसिडर करपाक तुगे हें आहा इच्छा आहा हो मडगांवकारांक प्रश्न पडपाक लागला गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मळकर्णेकर. मळकर्णे पंचायतीचो सरपंच राजेश गावकर आणि उपसरपंच फ्रँकी कुलासव हांचे आड अविश्वास थाराव दाखल केला. पंचायतीच्या 7 वांगड्यांमधल्या 5 वांगड्यांनी हो थाराव दाखल केला. या निर्णया खातीर आता सांगेचो आमदार तशेंच मंत्री फळदेसायाच्या वर्चस्वाक धोको निर्माण जावपाक शकता. गोंयांत जाल्ल्या आंतरगांव फुटबॉल सर्ती वेळार फुटबॉल खेळगडो डायलनाच्या दुर्दैवी मरणात आता नव्यो घडामोडी उजवाडाक आयल्या. समाज वावुरपी वॉरन आलेमांव हांणी दक्षिण गोंयच्या पुलीस अधीक्षका कडेन कागाळ करून FIR आनी प्रकरणाची पुराय चवकशी करची तशेंच सर्ती वेळार वैजकी आनी सुरक्षेचे गरजेचे नेम पाळ्ळे काय ना हाची चवकशी करपाची मागणी केल्या. बाणावले वाठारात एक सामकी दुखेस्त घडणूक घडली. बाणावलेच्या दांडो खेळा मैदानाचेर फुटबॉल मॅच चालू असताना अचकीत एका 26 वर्साच्या तरणाटो खेळगड्याक मैदानाचेर मरण आयले. ताका हॉस्पिटलात दाखल करचे पयलीं दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचे जाहीर केले. त्या उपरांत गोंयांत बरीच खवदळ पातळी. गोंय फुटबॉल असोसिएशनाच्या मंजूर केल्ल्या आंतरगांव फुटबॉल सर्तीत फुटबॉल खेळगडो डायलनाच्या मरणाविशीं समाज वावुरपी वॉरेन आलेमांवान दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षका कडेन लेखी कागाळ सादर केल्या. हे कागाळीत ताणें हे घडणुकेत दुर्लक्ष जाला काय ना हाची पुरायेन चवकशी करची आनी सर्तीच्या काळात गरजेचे वैजकीय सुरक्षेचे उपाय पाळ्ळे काय ना आनी FIR दाखल करपाची मागणी केल्या. अखिल भारतीय फुटबॉल फेडरेशनाच्या सर्तीच्या नेमाचो उल्लेख करून आलेमान मंजूर दिल्ल्या सर्तींनी ऑटोमेटेड एक्सटर्नल डिफिब्रिलेटर उपलब्ध आसप आनी जखमी खेळगड्यांक रोखडेच लागच्या हॉस्पिटलात व्हरपाची पद्दत आसप सक्तीचे आसा अशेंय सांगले. हे नेम पाळ्ळे वा ना आनी कसलेच दुर्लक्ष मेळ्ळे जाल्यार जापसालदारकी थारावची आनी संबंधीत लोकां आड योग्य कायदेशीर कारवाय करची अशी मागणी ताणें आपल्या कागाळीत केल्या. मागीर ऑर्गनायझरान सेपरेटली एक रेफरी 800 रुपये दिवपा पडले. 4 रेफरी 2400 तेजे जाले. हे रूल बुक फॉलो करूना हे GFA. हेजी जबाबदारी कायतान मुट्टो प्रेसिडेंट तेन घेवप. अजून पुरान आमचो 24 जावपा येयले. आज 11 जाली. 24 आवर्स आर गोना हॅपन. अजून एक कंडोलन्स देखून स्टेटमेंट ना GFAचो. तो भुरगो कितें रे
मनीस मरे तो गरीब फॅमिली बुरमुले ताका सोडोप तेकलो मागीर एकलो आनीकलो GFA मेंबर हे जे व्हॉट्सएपाचे घाता एक 20,000 दिता म्हणून कॉम्पेन्सेशन. अरे तुम्ही आतां पयशांनी मनशाचे व्हॅल्यू कोताय. हांवें सकाळी SP सराक उलयला. हांवें म्हणलें हेजे सारकें व्हेरी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा जाय आनी एक FIR रजिस्टर जावपा जाय GFAचे, बिकॉज दिस इज टर्निंग इन टू अ जोक. मनशालो व्हॅल्यू ना लायफाक. मागचोय माग ही पॉलिटिक्स करूं नाका, पूण भुरग्यांक आमगे जोतोर भुरग्यांक हाल ग्रावंडाचेर जाताय, हेडपा जाताय. फॅमिली की जाय, माय पाय की जाय, तो भुरगो पोतून घारयलोलो. आयज तेमगे घरान तो भुरगो येयलो ना पोतून. इट्स अ व्हेरी व्हेरी सॅड एंड व्हेरी हेजे स्ट्रिक्ट एक्शन जावपा जाय. गव्हर्मेंट ऑफ गोवान देखून हो प्रेसिडेंट जो आहा कायतान तो चीफ मिनिस्टरागे बद्दे ओडेस 3 लाख एड घाटा फ्रंट पेजाचे. तेदो पयशे आहाय तेंकोडे एड घालपा CMाक. अरे तेच पयशे तुम्ही एक क्लबा की 2 लाख पडा ते AED ते डेव्हलप तेजे मागीर मनीस ते शॉक दिता. यू कॅन रिट्रीव द पर्सन. ते जोर तो राहिलोले थिंगा एम्ब्युलन्स देखून येईल ना. 40 मिनिट्स एम्ब्युलन्स ना ग्राउंडाचे, 40 मिनिट. कितें रे फकाणां जालें मरे. मनीस आतां आमगे बाणाल दांडियार मेळ्ळो तो भुरगो. दिस इज व्हेरी सॅड. हांवें सारकें विथ लॉ गेलो. म्हाका हे पॉलिटिक्स करूं नाका, बट इट्स व्हेरी व्हेरी सिरियस. फुटबॉल म्हणटा ती आमगे एक स्टेट स्पोर्ट. पयर आतां साफ टोर्नामेंट जाला गोंयांत. साफ 100 लोक ना टोर्नामेंटा फायनली इंडिया खेळटा आसतना. 100 लोक ना. हो आयज परिस्थिती जाला फुटबॉलाची गोंयांत. ऑफकोर्स CMागे हेजे तेजे पोस्टर घालपाक, CMा पोंदा रावप, पांय चिडपाक ते GFA काम जाला. ही GFA म्हळ्यार गोवा फुटबॉल असोसिएशन. म्हाका चलत ते भाशेन BJP फुटबॉल असोसिएशन दिसत म्हाका, कित्याक तेंक जाय ते भाशेन चलत ते. अरे तुम्ही एक क्लबा मरे, तुम्ही ते AED दियाय मरे, 2 लाख दियाय एक क्लबा, ते 2 दी. हांवें आयज मुगे बाणाल कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे 6 क्लबा हांवें सकाळी फोन मारला. हांवें म्हळ्यार आयज सोन टील आमगे बाणाल कॉन्स्टिट्युएन्सी 100 टोर्नामेंट जाताय ते दांडियार 1.5-2 म्हयने. हांव आयज सोन थिंगा हांव एक एम्ब्युलन्स दितलो. तो कॉस्टिंग हांव घेता. पूण हें वरनान करप न्हू, हें सरकारान करप. गोमंतक TV खातीर गौरांग प्रभू मळकर्णीकर. IIT गोंयांत येता ताचे कडेन कोणाक कसलोच प्रॉब्लेम ना. कांय गांवचे लोक मुखार येवन ताका विरोध करतात, तांकां आमी समजायतले. श्रद्धा तिगोवन दवरपा खातीर कितें करचें तें कोणें दुसऱ्यान म्हाका सांगपाची गरज ना, अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलें. IIT येता म्हाका तरी इश्यू म्हणटच काही गांवकरी लोक मुखार सरले तांकां IIT नाका, पूण तांकां आमी कन्विन्स करतले. जाताले कन्विन्स ते मागीर इतले लोक कित्याक येता थिंगा? इट इज अवे फ्रॉम दॅट. तशें लागीं कांय ना. ते कोण अपोज करता ते म्हणटा की कोण जाय म्हणटा तांणी थंय दादाच्या घुमटे कडेन येवचें आनी नाल घेवन सांगचें अशें बीन तेंच्यांनी आव्हान. म्हाका कोणीच देवा कडेन कितें करपाक जाय किंवा सांगपाक जाय हें कोणीच म्हाका सांगपाची गरज ना. आय एम वेल अवेर ऑफ दॅट. हांव इतलेंच जाणा आमची संस्कृती आनी आमचें सगळें आमी सांबाळपाक जाय आनी तेंच म्हाका आवय बापायन शिकयलां आनी तेंच हांव फुडें करतलो. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेले कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.